आपण तुमचा आता हांगा स्ट्रायक आहलेलो पळय तो फूल दिसाचो तो आता सद्याक तरी हें जाला संपला, पूण तुमच्या फुड्यान अजून पासून कोण जे पळय ते तुमी अपेक्षा केलेली येतले म्हणटा कोणा येवंक ना, कितें म्हणपाचें आनी? सगळ्यांना नमस्कार. काल आम्ही जाहीर केले त्या प्रमाणे आयज एक दिसाचे आम्ही उपोषण पाळटले म्हणून आमच्या कार्यामळे मारवाच्या आमच्या राखणदाराच्या आनी आमच्या गांवां देव देवतेच्या आशिर्वादान आज आमकां उपोषण करपाक आमकां उपाशी रावपाक एक दिसाचें ताकद दिल्ली. आमकां हे सगळें श्रेय आमी देवा दिता, कित्याक तेणें आमची राखण केली. आयज एक दीस भितर कोणाकच कसलोच त्रास जालना, जावं घोळ हे कितें हे दी ते कसलोच त्रास जालना. सकाळीं 8 स्टार्ट केले ते आज 6 पर्यंत लोक तशा तसो बसोन एक जाग्यार उदक आनी पाणी न्ही कांयच न घेता तशें रावले. हांव म्हणटा हे सगळे हे देवाचे आमी पळय देवा कडेन आशिर्वाद घेवनूच आमी आज हे सगळे चळवळीची सुरवात केल्ले कडेन आसा. तेन्ना तो हे आमकां राखता, आमकां सांबाळटा, हे आयज सिद्ध जालां, आयज प्रूव जालां. तेन्ना हे आयचे एक दिसाचें उपोशण आमी सकाळीं 8 केले ते आयज 6 आमी हे मोठा बंद केलें म्हणून जाहीर करता. आनी सरकाराक सांगूंक सोदता, आज तुमी चालत्या प्रमाणे ते येवं ना येवं, पूण आमची तुमची मिडियाचे मार्फत सुतान सूत पोतान पोत सगळे तेंचे कडेन पावले कडेन आसा. आमकां कसलीच चिंता करपाची गरज हे ना. जातले जागे जातले जो पर्यंत आमचे हे जाग्यार देव आहा, कार्य हे मारवो आसा, देवतार आसा, आमचे सगळे सिमेची देव आहा. आपली काटी अशी तेंचेर फाटीर पडटली की त्यांची तोंडाच्यान फटाफट सगळे शब्द भायर सरतले. तेन्ना आतां आमकां हे आतां उपोशण मोडले तेज नंतर आमी सकयल आमी वतले आमची आवयक आमची न्हंयक तिका आमी आरत दाखयतले आनी तेज नंतर हो आमचो कार्यक्रम सोंपले अशें आमी जाहीर करतले. तुमी आरत करतले म्हणल्यार तर आरत हेजो हें कितें कित्याक लागून? एक्चुली पळय कशी आसा, ही आमी एक न्हंय म्हणटात जिची हे जी न्हंय आसा जिणे आमचे ह्या गांवा खातीर खूब कितें दिल्लें आसा. गांवचे लोक ह्या न्हंयचेर डिपेंडंट आसतात आनी आयज खंय तरी ही न्हंय हे खंय तरी सरकार हांगा नश्ट करपाचे मुखार सरलेले आसा. म्हणूनच आमी तेच न्हंयचे कडेन आरती करून तिच्याच कडेन मागतात की हे जे कोण राक्षस येयल्यात तिचे कुडके करपाक खंय तरी हांकांच खंय तरी बरी बुद्ध दी आनी ह्या गांवचे जे लोक एक जावन जे ही न्हंय जावं हो गांव जावं ही देवळां आमची राखपाक मुखार सरल्यात तांकां एक खंय तरी बरी शक्ती दी ह्या सरकारा मुखार लडपाक. आतां तुमची फुडली पळय ती हें आहा, आतां सद्याक तुमचो एक हें जालो हांगा स्ट्रायक जालो, ह्या फुडें आनीक तुमचें कितें हें आहा? हय, आतां आमी रोखडेच आमी आतां डिस्कस करून फुडली स्टेप डिसायड करतले. पूण बेगींतल्या बेगीन आमची एक महा रॅली जावपाची आसा. सो ही ह्याच येता त्या आठवड्यान आयज आमी डिसायड करतले जी केन्ना सगळ्यां कडेन उलोवन आनी तशी आमची एक व्हडली एक मशाल रॅली करपाचो आमी ठरयल्लें आसा आनी ती बेगींतल्या बेगीन जी डेट ती आमी तुमकां सांगतले. आतां तुमच्या पळय आतां हें आहा 3 आमदार आहा, 3 आमदारान ते कोणूय तुमकां मेळपाक येवना ना. आनी सद्याक ते दीस हो तो एक प्रोग्राम जालोलो पळय त्या प्रोग्रामान हेंची टिका जाली जर्नलिस्टांची. तर तुमी कशें कितें पळयता जेन्ना तुमचें पळय तें लोकां मर्यान पावयता थोडे जाण, थोडे जर्नलिस्ट आहा पळय ते आनी तेंची मागीर टिका जाता, तर तुमी कशें कितें पळयता? ना पळय, आमी पयलीं म्हणल्यार सगळे जे मिडिया आसा जेणे ह्या आंदोलनान आमकां सपोर्ट दिलो, आमचो जो आवाज आसा गोंयभर पावयलो आनी तुमच्याच खातीर आमचें हें आंदोलन खंय तरी स्ट्रॉंग जावपाक पावलें. आमी मानतात की ह्या आंदोलनाचो 50% श्रेय आमकां आसलो जाल्यार हो हेजो 50% श्रेय तुमकां मिडियाक आसा. कारण तुमी हें सगळें गोंयभर दाखयलें आनी ह्या गव्हर्मेंटा पर्यंत हे जे मिनिस्टर जे कोण इनवॉल्व आहा तेंचे पर्यंत जे आमचो जो आवाज आहा हो तुमी पावयलो. आयज खंय तरी आमी काल पळयलें की मिडियाचेर एलिगेशन्स करता, मिडियाक धमकी दिवपाचें हांगा सावड्ड्या मतदारसंघान हें घडपाक लागलें आसा. म्हणल्यार आमकां दिसता की हांगा ही बीजेपीची मस्ती खंय म्हणल्यार मारल्या. ही जी तेंची सत्ता आसा ही तेंची माथ्यार मारलेली आसा आनी हेजोच ह्या पावराचो मिसयूज करून ह्या आयज जी मिडिया जी फोर्थ हें आसा पिलर आसा डेमोक्रेसीचो तेंकां आयज धमकोवपाचो प्रयत्न आसा. आमी हे जे प्रोटेस्टर आसा हेजो पूर्णपणे निशेध करतात. जे कोण मिडिया अगेन्स्ट उलयतले तेंचेर आमचो पूर्ण निशेध आसतलो आनी
हो जो गांव आसा हे सदांच ह्या मिडिया फाटल्यान रावतले. तुमचे आमी सदांच उपकारी आसात जे तुमी आमच्या फाटल्यान रावले आनी आमकां इतलो सपोर्ट दिलो. अशेंच तुमचे कडेन मागता, असोच आमकां सपोर्ट मुखार दीत रावात आनी आमचो आवाज सरकारा कडेन पावयत रावात. माझा एक प्रश्न असा, आज आम्ही WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकराक कॉल केलेलो आणि तुमचो जो इशू आहे ताका ऑन फोनार सांगलेले आमी, तर तेणी म्हटले हो इतको अर्जंट इशू ना म्हटले. हेजेर तुमचें कितें मत आसा? अर्जंट इशू ना म्हणल्यार आतां तुमकांच कळपाक जाय. तुमी इतले दीस हांगा येवन कवर करतात, तुमी इतले ही स्टोरी कवर केल्ली आसा, जे फॅक्ट्स आसा ते तुमी लोकां कडेन पावयल्ले आसात. आतां तुमकां खबर आसा हो इतलो इम्पॉर्टंट इशू काय ना तो, म्हणल्यार हे जे लोक बसल्यात त्यांचो कांयच इम्पॉर्टन्स ना असो जालो. पयलो म्हणल्यार तो एक खंयच्या तरी समाजाचो येदो व्हडलो लिडर, तो एक खंयच्या तरी समाजाक रिप्रेझेंट करता आनी हांगा तेज्याच समाजाचे मॅक्झिमम लोक हांगा बसलेले आसात. आयज जर तर ते जर आपल्या समाजाक जर वळखुपाक शकना, आपल्या समाजाचे जे डिफिकल्टीज आसा जर तर तेका इम्पॉर्टन्स दिना, जाल्यार आमी आमचो हो लिडर म्हणून कशें एक्सेप्ट करप? एका बहुजन समाजाक हो घेवन मुखार वयतलो हे आमी कशें खंयच्या हेजेर आदाराचेर आमी मानपाचें? सो आमकां दिसता की हे सगळे जे आसा हांकां फक्त स्वताचे पडलेले आसा, हांकां ह्या बारीक समाजाचे आनी बारीक लोकांचे खंय तरी पडलेले ना. उपेन बाब, आता तो हो पळयता हांगा स्ट्रायक आहा तुमचो, आनी आमी पयल्यो ह्यो बायलो पासून आहा पळय तेणी सहभागी जाल्यो आनी तेणी तुमकां साथ दिलो आनी तो तेंचें योगदान आमी सद्दां म्हणटा दादले फुडें आसता, पूण जेन्ना बायलो आमी पळयता ह्या हितून सहभाग जाता तो तुमी कशें कितें पळयता? हय, हांव तेच उदरच्यान तेच म्हणटालो सकाळच्यान की पळय आमची जी महिला शक्ती आसा ती तुमी पळयला आसतली, ती सकाळच्यान हांगाच बसले कडेन आसा, आजून मेरेन खुर्चे वयल्यान हाडले ना. आमची थंय आई आसा ही पळय, दोग तीग जाण आसा आमची 70+ आसा, तिवूय हाडले ना. तांकां आमी एक्चुली सकाळी रिक्वेस्ट केल्लो आई तुमी हें करनाका म्हणून, पण तेणी तें आमगेले रिक्वेस्ट म्हणल्यार कशें आहा तांकां तें योग्य दिसलें ना. ते आमच्या वांगडा चल आपूण येता कितें जाता तें जावं, अशें कितें जाता, कित्याक थोड्यांक डायबिटीज प्रेशर सगळें आसता, तांकां टायम टू टायम वखदां सगळें घेवपा पडटा, पूण तरी सुद्दां ती आमच्या वांगडा हांगा रावली, बसोन रावली हालनासतना. सो तेंगेलो मेन हितून रोल आसा, आमचो कांय ना, आमी फक्त आसात, आमी घडमूच आसा, पूण तेंगेलो मेन रोल आसा. तो जेन्ना ह्यो कोणाची तरी आवय आसतली, कोणाची भयण आसतली, कोणाची बायल आसतली, जेन्ना अशी बसता तर तांकां पळोवन तरी दिसता तुमकां ह्या सरकाराक चुरचुरी येतले आनी ते कितें तरी मार्ग काडपाक प्रयत्न करतले? आतां तेच म्हणटा न्ही, सगळें आतां कोणाच्या सरकाराची आसा न्हू, भायल्यान कोण येयला ना, सगळें आमची गोंयचीच आसा, कोण काय भायल्यान कर्नाटकाच्यान खंय केरळाच्यान कोण ना, तुमचे मनीस आसा, तुमकां ती काळकूट दिसो जाय. आज 7 दीस जाले तुमी आजुनूय आमगे टेस्टींग पळयता, आजुनूय तुमी कांय आमकां हें करनात, मेळपा पसून येना कशें कितें करपाचें तें पसून हें करनात. तें हें तुमकां मेसेज पावों जाय आनी तांकां सरकारांक लज दिसपा जाय. इतले 7 दीस तुमी बसोवन दवरले आमकां हांगा. तो जेन्ना हें म्हणटा आमी हें इलेक्शन इयर म्हणटा, जेन्ना इलेक्शन इयर आसता पळय त्या टायमार एक्चुली सरकार आसता पळय तो नम्र आसता, पूण आमी तशें ह्या सरकारा कडेन पळयना. हें सरकार म्हाका दिसना तें नम्र आहा म्हणून, तें म्हाका दिसता ओदीक हें जाता, हें फातराचें कशें जाता. तर हें फुडें तुमकां दिसना जरी तर अशें जालें जाल्यार हेंकांच माल पडटलें म्हणटा? हय, माल पडटलेंच न्हू. आतां तेणी कशें आसा साम फूल ग्रांटेड धरलें न्हू रिगार्डींग हे प्रोजेक्टा लागून, तेणी ग्रांटेड धरलेले. ते जाय तेणी हांगा खणटाले, जाय तेणी हांगा बाकी कडेन हें करताले, तांकां कांयच लोकांक कांयच पडोनूच गेलें ना पळोवपाक गेले जाल्यार. जेन्ना आमी रस्त्यार येयले तांकां जाग गेली, तेन्ना तांकां दिसलें आपण हें करपा जाय तें करपा जाय. जेन्ना आमी तांकां सांगताले अशें करया तशें कर, लोकांक सगळ्यांक विश्वासाक घेया, तेन्ना तांकां कळोना. 2 वर्सां लागले तुमकां कळपाक. तुमी 2 वर्सांनी ती हें करतात हांगा फॉर्मेलिटी करता प्रेजेंटेशन आनी हें म्हणून. जेन्ना आमी तुमकां सांगताले तेन्ना हें आशिल्लें न्हू तुमी उलोवपाक. तुमी येतले सांग डायरेक्ट कोणा प्रॉपर्टी खणटले, कोणाला थंय सायडीन घरां आसता कितें आसता सगळे हेजे विचार करपाक जाय, स्टडी करपाक जाय आशिल्ली. तुमी फक्त बंदार बांदतना व्हरतलो मागीर मुखार आमी भोगपाचें. आमची सगळी लायणीन हांगा भाटां आसा तेजेर लोक डिपेंड आसा आमगेले. माडी आसा, माड आसा, केळीं आसा, हे रोवन काडलेले हे आमचे सगळे जाणटेल्यान रोवन काडले कडेन आसा. सो तुमकां डिस्ट्रॉय करपाक दिवपाचें. आमी मिसगायड करता, तुमी सांगा न्हू येवन आमकां मिसगायड करता म्हणून आमी. आयज हो सगळे लोक आसा तो बेश्टो येयलो ना हांगा. तांकां आमी सगळें पटोवन सांगतकीच सगळ्या विश्वास बसतकीच ते हांगा येयले कडेन. तरी सुद्दां तुमकां सांगलें तुमी येयान सांगा म्हूण तेन्ना. मिसगायड म्हणटा पळय तेन्ना आतां सोशल मिडिया सारकी पावरफूल आहा. आयज काल मिसगायड करपाचें तरी हें म्हणटा तो प्रश्न येयच ना. सोशल मिडिया
ते कोणाच्यान आपल्याच्यान स्वता हें करूंक जाता, एक स्टडी करूंक जाता, पण हें तुका दिसना हें दुसऱ्यांक दिशाभूल करपाचो हो एक प्रयत्न आहा म्हणून. हय तसोच दिशाभूल करपाक प्रयत्न आसा आनी तेंचो मुखार आसतलो. पूण आमचो जो लोक आसा सगळो हुशार आसा, सगळे एज्युकेटेड आसा, तांकां बरें वायट सगळें खबर आसा. तांकां कितलो प्रेशर येवं कितेंय येवं ती हालपाना इतलो म्हाका जाल्यार विश्वास आसा. आमची सगळी महिला शक्ती आसूं, आमचे सिनियर आसूं, आमचे गांवचे बाकीचे ज्युनियर हे आसूं, यूथ आसूं, सगळ्यांचे विश्वास आसा. कोण हालपाना कित्याक सगळो हो इशू सगळ्यांक सा दूध का दूध पानी का पानी जाले कडेन आसा. हितून कांयच डावट ना. हे सरकार फक्त हांगा आतां आमचेर थोपपाकच येयले. आतां ते पळोवया कितले पर्यंत ते हें करता ते. आमी लास्ट पर्यंत हालपाना, लास्ट पर्यंत फायट मारतलो. सगळे लोक आमच्या वांगडा आसा. सगळे गांव एक जाले कडेन, 8 गांवचे लोक येयले कडेन सगळे आमच्या वांगडा आसा. सगळे जिद्दीन रावतले आनी लास्ट पर्यंत आमी फायट मारतले की जाता तें जावं मुखार. शैलेश बाब, तुमी हांगासर तेंच्या बरोबर बसले आनी आख्खो दीस तुवें तो तेंच्या बरोबर हांगा स्ट्रायक हें केलो, पाळलो. तर तुका कितें आतां तुका आयडिया येयली आसतली, फूल आयडिया येयली आसतली, तुका कितें म्हणपाचें? हे लोक आमचे लोक हांगा ठामपणे बसले. हांव बसलोलो तेंच्या वांगडा, हल्ले ना मातूय. म्हाका पुराय विश्वास आसा आमच्या नारी शक्तींचेर. स्पेशली आमी हांगच्यान हलची ना, पण सरकार हलतलो. जर हांगच्यान हो बंधारो हल्लो ना तर सरकार डेफिनेटली हलतलो आनी उरचो ना. हे तेणी नोट करचें. हेज्या पेक्षा चड ताका आनी सांगूशें म्हाका दिसना. पण एक सांगता हांव, हंगर स्ट्रायक जसो आयज काल म्हटलो आनी तेंच्यांनी हय म्हटलें आनी ती रावली, मनाक म्हाज्या तरी बरें दिसलें. हंगर स्ट्रायक म्हणजे कितें तो खरो ह्या प्लॅटफॉर्मार म्हाका कळ्ळो. खरो हंगर स्ट्रायक म्हणजे कितें तो, आनी काय उलय. सो हांव एप्रिशिएट करता तांकां.